पलसकाट्या मोल्या येयले हांगा लोकांक सपोर्ट करपाक आनी हे पळय तें चिकनाचें रेंडरींग प्लांट आहा तेज्या विरोधान ही बसलेली आहा 7 दीस जाले अजून पासून सरकार येवना ना तेजे MLA येवना कोण येवना तुका कितें म्हणपाचें पळय तांचे कडेन हांव आतां उलयलें ती कितें म्हणटात धंदो करपाक आमचो कोणाक ओपोज ना कोणें करचो धंदो पोट भरचो तो आतां उणीर गांवा वयलो फोंड्या ताजें कितें पार्सेकर फार्म कितें आसा पोल्ट्री फार्म चलयता ती म्हणटा इतलीं वर्सां आतां तो आमकां सांगता आपूण कोंबड्यांचो धंदो करता कोंबड्यो त्यो बॉयलर कोंबड्यो आसा तांतये कोंबड्यो करता कितें विकता मागीर तेय सांगतात ती की तो पॅकेज करता आनी विकता तांचो धंद्याक कांयच ऑब्जेक्शन ना ती म्हणटा तो खंयचेय गांवचो आसूं जागो ताणें कोणा कडेन घेतला धंदो करता पूण हो जो रेंडरींग प्लांट चलता ताजो तो रेंडरींग प्लांट ताणें बंद करचो आनी ताणें आश्वासनूय दिल्लें तांकां की आपूण हो रेंडरींग प्लांट बंद करतलो म्हणून आमदारांनीय दिल्लें तांकां आश्वासन ग्रामसभेक आनी पंचायतीन बोवाळ करतकीर पंचायतीनूय तांकां आश्वासन दिलें पूण ती म्हणटा आश्वासनाचेर आश्वासनां दिवन सोंपली आमी इलेक्शन येतकीर कशें आश्वासनां मेळटा तशीं आमकां आश्वासनां मेळटा आनी आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना आतां ती कितें म्हणटात जाणा जेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येता किंवा पंचायत येता किंवा जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स येता इन्स्पेक्शनाक तेन्ना म्हणटा ते निव्वळ आसता सामकें फिनलाचो वास आसता कांयच नासता आनी बाकीच्या दिसांनी म्हणटा ती अशी आमच्या पोटान दुकां सारक्यो उलट्यो जातात आमच्या गांवांत म्हणटा ती आमची सोयरी धायरी येनात इवन आमची चलयो म्हणटा ती लग्न जावन वतात पळय ती सुद्दां रिटर्न म्हणटा ती येवपाक रेडी जायना की कितें घाण वास घेवचो का म्हणून तांच्या हे हाजे पळय तो रेंडरींग प्लांट चलता तांकां खर विरोध आसा ती म्हणटा आमी रस्त्यारूच बसल्या गाडी येवपाकूय तुमची दिवची ना आनी वचपाकूय दिवची ना आनी मेन म्हणजे पळय हांव सदांच म्हणटा हे सरकाराचे जे आमदार आसता रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमी हे मतदारसंघाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हे एका मतान तुमी निवडून आयिल्ले आसा जेन्ना मिडियाचेर येतकीर आमी जेन्ना भायले लोक आयकून तांकां सपोर्टाक येता आमदार म्हणून तुवें हांगा येवन गणेश गांवकरान तांकां मेळून हो प्रॉब्लेम कित्याक सॉल्व करूना अजून पर्यंत म्हाका सांग हो रेंडरींग प्लांटाचो जर तुजे मतदारसंघान तुजे लोकांक त्रास जाता जाल्यार ताणें कित्याक पावलां अजून उबारूं ना मॅडम खंय तरी हो जो पार्सेकर आसा ते खंय तरी पॉलिटिकल ताचो पावर बरो आसा तो पावर यूज करून तो खंय तरी हांगा चलयता तुमकां कितें दिसता हांगा प्रत्येकाचो पॉलिटिकल पावर आसता कोणाचो नासता म्हजो हांचे कडेन खंय तरी कोण तरी सोयरो आसतलो ताजो कोण तरी सोयरो आसतलो हांचो सुद्दां सोयरो आसतलो हातून पॉलिटिक्स येना फर्स्ट आमच्या लोकांचे हेल्थ ही लोक ना जाल्यार हो तो पॉलिटिकल लिडरूय आसपाना ताणें खरें कोण जो पॉलिटिकल लिडराचो जर इन्फ्लुयन्स आसा आनी तो लिडर जर ह्या मतदारसंघान आसा आनी ताका दिसता आपणें फुडें वचचें ह्या लोकांनी आपल्याक सपोर्ट जाय जाल्यार आज ह्या लोकांक ताची गरज आसा ताणें ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय खंय तरी पंचायत NOC दिता मागीर ती पंचायत कॅन्सल करता मागीर ताका खंय तरी कोर्टान वचून तो स्टे हाडटा आनी परत चलयता तुमी कितें हांव सांगता हांवूय एक पंच आसा जेन्ना पंचायतीक एक एप्लिकेशन घालतात चडशे कडेन सगळेच कडेन पंचायतीचो सरपंचाचो पंचाचो दोश आसता असो ना कित्याक काय म्हणल्यार ते घालतना एक बिझनेस म्हणून घालता आनी थंय भलतोच बिझनेस चलता आतां उसगांवचें एक एग्जाम्पल दिता कोमुलदादीन एक NOC दिली किंवा जनरल बॉडी आपयली मित्तल खंय इन्स्टिट्यूशनल पर्पजा खातीर जमीन मागता मागीर आमकां कळ्ळें की ते इन्स्टिट्यूशनल पर्पज कांय न्ही थंय बीफ कटिंगाचें हें येतालें म्हणून तशेंच हांगा ती कितें म्हणटात हांगा NOC दिल्ली बिझनेस करपाक कोणाक प्रॉब्लेम ना न्ही ताजे कडेन ताणें जर रेंडरींग प्लांटाचे कितें NOC दाखोवच्यो न्ही ताणें आपूण दाखयताच म्हणटा खंय ताजे कडेन कांय ना न्ही रेंडरींग प्लांटाचें कोर्ट ताका कशी स्टे दिता ताणें कोर्टान सांगलां आसतलें न्ही आपणे पोल्युशन कंट्रोलाचें घेतलां आसतलें पूण कोर्टा कडेन आतां ती स्टे मेळ्ळा आतां केस चालू आसा न्ही जेन्ना कोर्टान मॅटर आसा तेन्ना आमी उलोवपाक शकना कोर्टा कडेन ताणें कितें डॉक्युमेंट दिल्या कितें पंचायतीन आपली बाजू मांडल्या हाजेर फुडलें कोर्ट डिसिजन दितलें पूण हांव म्हणटा सरकाराची एक जबाबदारी आसता आमदाराची जबाबदारी आसता हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी ही कित्याक हे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज जाता दुसरें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो सरकारान आसा सगळ्यांनी मेळून हे लोकांक न्याय दिवचो आनी तांकां जर हो प्लांट नाका हांव सांगता सरकाराक आमदाराक सांगता तांच्या हेल्थाची काळजी घेवपा खातीर हो प्लांट बंद जावचो खंय तरी आमदार येयलो तांकां पयलीं मेळ्ळो आनी तांकां पयलीं बसलेले उठयले थंयच्यान आनी ती गेली घरा आश्वासन दितकीर मागीर खंय तरी तांकां परत येवन बसचें पडलें आमदारान तांकां खंय तरी फटयलें
अशें ते तेंचें म्हणणें आसा आमदारान खंय तरी फटयले. तुमकां कितें दिसता आमदार कितें खंय तरी तेच्या पावराचेर हें करता काय ना? न्ही आमदार फटयले तांकां जाल्यार ती 27 आमदाराक फटयतली. आमदारूय फटवतलो. हो आमदार हांच्या खातीर जाता. एक पंच पळय आसा, एक मत इम्पॉर्टंट आसता. ताका कितें दिसता हे वाड्याचेर ही लोक एकठांय जाली म्हणटकीर आपलो मतदारसंघ सेफ. ही लोक भोवून त्या आमदाराक उडोवपाक शकता. ताका सांगपाक शकता लोकांक हो आमदार आमचे कडेन आयिल्लो, आमच्या दोळ्यांक उदक लायलो आनी गेलो म्हणून. आमदाराक सुद्दां 27 आनी ह्या आमदाराक भंयच आसा की ताजे पांय ओडपाक ताजेच मनीस रावल्या. एक पांय एक ओडटा, दुसरो एक पांय ओडटा आनी हे जर लोक ना न्ही तुका न्हिदयतले. सीएमाक जेन्ना ते मेळोंक गेले पळय तेन्ना सीएमान कितें म्हणलें की तो पोंडा बायपोलान बिजी आहा म्हणून तांकां तो मेळोंक ना. तर आतां पोंडा बायपोल कॅन्सल जालेलें आहा. मागीर आतां मुख्यमंत्री फ्रीच आसतलो. आतां तरी मेळटलें तांकां. आमदाराची जबाबदारी, पंचायतीची जबाबदारी. पळय कशें आसता, सीएम आसता ताका एक घेवन वचपी रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता. हांगा सावड्ड्या मतदारसंघान लिडर खुबशे आसात जे सीएमाक घट आसा. सीएमा कडेन वचपाक इजी एक्सेस म्हणटा तो सावड्ड्याच लोकांक आसा. आमकां तरी सीएमाक किंवा हांगा पळोवपाक खूब पयस पडटा, पूण हांगा बेस्ट एक्सेस आसा. सगळे जे पळय माजी खासदार म्हण किंवा आमदार म्हण किंवा जे पळय सगळे क्लोज फ्रेंड्स आसा सीएमाचे ते सावड्ड्या मतदारसंघांतल्यानूच आसा. हे दिसान सीएमान येवन मेळचे ना. हांव म्हणटा सीएमाक आतां इलेक्शन कॅन्सल जालें, खूब कडेन प्रोटेस्ट चलता. तूं बिजी आशिल्लो त्या कारण पावना. आतां लिस्ट काड खंय खंय प्रोटेस्ट चलता. पण रामा काणकोणकारान म्हणलें तशें लग्न जायना, एका लग्नाक भोंवता तशें आमी भोंवता. इतले प्रोटेस्ट चलता. एक दीस फक्त प्रोटेस्टाच्या लोकांकूच मेळपाक सीएमान दवरपाक जाय. आतां जंय प्रोटेस्ट पडटा पळय चल आं बाबा अमके कडेन प्रोटेस्ट अशें डायरेक्ट मार आनी एक दीस भोंव जाल्यारूच सॉल्व जातलें. नाल्यार हे सगळे लोक 27 सीएमा म्हणटले तूं जर बिजी आसा आनी आमकां मेळना न्ही तुका रेस्ट दिवया 5 वर्सां घरा बस. आम्ही सकाळी सीएम वाडी गेले, तेणें सांगला पळयता म्हटलें सोल्युशन सॉल्व करता म्हटलें. पळयता म्हणजे कितें? पळयता तशें न्ही. आमकां कितें सांगलें, आमी सकाळी गेले तेणे कितें सांगलें हे पार्सेकराचे आसा ते बंद करूया आमी. अशें करूया. पळयता म्हणल्यार पत्रिका पळोवपाक तुमी पत्रिका दिल्या तुमचे ताजे कडेन. म्हणजे सोल्युशन काडटा. न्ही पळयता म्हणजे टायम पळयता, नक्षत्र पळयता अशें म्हणटा पळय आमी. नक्षत्र पळोवन पळयता तशें हांगा ना तशें रे सांग तुका. सीएमाचें सुद्दां मिनींग तसो आसत न्ही. आपूण वेळ पळयता, राहू केतू नक्षत्र पळयता न्ही ते दीस आतां उरूना म्हणून सांग. 27 तुमचें नक्षत्र म्हणून सांग, राहू केतू आमच्या हातान आसा म्हणून सांगात ताका. पळयता विशय गेलो. 3 वर्सां जर तुमी भोगला हे 3 वर्सांतून ताका अल्टिमेटम दिया, आमदाराक अल्टिमेटम दिया. सॉल्व करता काय ना तर सांग. तुम्ही धंद्याक अपोज करू ना, कोणाच्या पोटार मारू ना. तुमकां वास येता घाण, तो रेंडरिंग प्लांट नाका. इतलेच न्ही तुमचें. ही कितें काल बाबा रेंडरिंग प्लांट जालो आनी आज बसलें अशें ना. 3 वर्सां तांकां आश्वासनां मेळ्ळी. ती म्हणटा आमकां फटयले, आमकां आश्वासनां दिवन 2 दीस बंद केलो, 3ऱ्या दिसा घाण. आतां आमी आयकुची ना म्हणटा ती. आमी हांगासल्यान जे पर्यंत आमकां लीक मेळना तो कॅन्सल जालो आनी रेंडरिंग प्लांट म्हणटा तो हांगा ना तो पर्यंत आमी हांगासल्यान उठचे ना म्हणटात. तर मनीषा पळय जेन्ना तर लोक येता हांगासर, आतां लोक खूब जाण सपोर्ट करता, एक्टिविस्ट येता सपोर्ट करता. तर प्रेशर पडला दिसता सरकाराचेर जेन्ना वहलो तांकां एक आश्वासन येवप म्हणल्यार. सरकाराचेर प्रेशर पडना जाल्यार चिंबलचो कॅन्सल जातलो आसलो, युनिटी मॉलाचो मिराबाग कॅन्सल जातलो आशिल्लो. कित्याक सीएमाक खबर आसा उज्याची कीट आसा पळय ती येदीशी पेट्टा, पूण ताजो येदो व्हडलो उजो जावपाक टायम लागचो ना. 70 सारक्या गांवांतल्यान विश्वजीत राणेक धांवणून घालून IIT गेली मरे. आज जी लोकां कडेन पावर आसा ती कोणा कडेन ना. लोक सरकार घडोवपाकूय शकता आनी सरकार उडोवपाकूय शकता. मनीषा तुवें म्हटलें की सीएमान एक दीस काडून सगळ्या प्रोटेस्टां कडेन भोंवपाक जाय. आमी पळयता सीएम प्रत्येक प्रोटेस्टाक बसता तेंचे जे मेन कोण आसा तांकां आफयता आनी आपल्या कडेन व्हरता. तेय बीन 5 जाणांक यो म्हणटा. हाजेर तुका कितें म्हणपाचें आसा? भिता गो तो. ते लोकांक भिता. विश्वजीत राणे आज तुवें पळयलां आसतलें मग शांतादुर्गेच्या देवळाक वर्धापन दिन केन्नाच चुकोवन आशिल्लो. लोक भायर बसल्या म्हणटकीर ताणें बाबडे देवाक सुद्दां थंय पाप केलो वाचूं येना म्हणून सांगलें. देवा कडेन सेटींग केलें तांणी. सीएम विश्वजीत राणे लोकांक भिता म्हणून ते 5 लोकांक घेवन यो म्हणून भितर म्हणटात. 5 वचा 10 वचा प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार पुरो. हांगा बसल्यात न्ही लोक, हांगा सीएम काय येवचो ना.
5 आपयता 5 प्रोजेक्ट बंद जावपाक जाय. जे लोकांक नाका पळय ते जावपाक जाय. ना पूण हें कितल्या पासून सारकें वचोन सीएमाच्या दारान वचोन तांकां मेळप, तेणी हांगासर येवपाचें ना, लोकांचे कडेन येवपाचें तुका दिसना तेणी हांगासर येवचें म्हणून? ते येतले मरे 12 आयले न्ही परिवर्तन घेवन. ह्याच गांवान 2012 अशे नाग गोश्टीत येयले. एकदां आमकां सरकार घडोवपा दिया, परिवर्तनाचें सरकार, हें चोरांचें काँग्रेसीचें सरकार सोंपोवया, कॅसिनो उडोवया, फॅमिली राज सोंपोवया. आज तांकां कितें जालां तांकां खबर आसा. कितें जाल्यार 22 27 आमी येतले. काल फोंडा पळोवना तांणी? फोंडा गांवांनी वाड्यांनी भोंवले मरे ते. आतां भोंवचे ना ते. इलेक्शन येतगीर गली गली नुक्कड सीएम हेल्थ मिनिस्टर दिसती पडटलो. तांची क्वॉलिटीच ती. इलेक्शन आयले रे आयले, सगळे फोंड्या आनी सगळ्या रती मारती बूथ वायज दिसती पडटाले. आतां वचत जाल्यार मेळटले ते ना. हे लोकांनी चिंतपाक जाय, हे लोकांक कळपाक जाय. जे मनीस इलेक्शन येतगीर खंय आसा, फुडल्या दारान नाल्यार मागील दारान सोदपाक वता ते आज मेळपाक जड जाता. हे लोकांनी चिंतपाक जाय. लोकांक जर कळना जाल्यार कोण कितें करतलो? त्या टायमार ते भायर सरता पळय तेन्ना तांकां भंय दिसना लोकांचो. तेन्ना मतां आतां न्ही ते कशें आसता, तेन्ना ते तकलेन फक्त इलेक्शन दिसती पडटा. इलेक्शनाचो फिवर आसता. ह्या बुथाचेर कितली मतां मेळटली, ही कितली मतां वतली, तो फिवर आसता. आतां तांकां भंय दिसता. आतां गरज ना न्ही कोणाची. आतां इलेक्शन जातकीर रिलॅक्स मुडान आसा ते. इलेक्शन आयले मागीर ते देंवतात तशे. तेन्ना लोकांनी जागो दाखोवपाक जाय. तेन्ना खरें चावी म्हणटा लोकांच्या हातान आसपाक जाय. लोकांनी दाखोवपाक जाय न्ही तांकां. ही लोक दाखयना. आज आमी पळयलां आसतलें प्रत्येक कडेन गांवांनी बीजेपी राजकारण करता ते धर्माचेर करता आनी जातीचेर करतात. हे हिंदू न्ही, हे जातीचे लोक ना. बहुजन समाज, विश्वजीत राणे सांगता बहुजन समाज, हांव बहुजन समाजाचो नेतो. तूं जर खरोच बहुजन समाजाचो नेतो आनी खरोच जर हेल्थ मिनिस्टर गोंयचो जाल्यार हे प्रॉब्लेम हेल्थ मिनिस्टराचेच अंडर येता. बहुजन समाज वाट पळयता, यो मरे मेळ. आतां कित्याक येना? आनी तेन्ना गांवांनी इलेक्शन येतगीर बहुजन समाज खानार हात घालतात, कोण आनी बाबा सामको गाडयेन बसयतात. ही सगळी ढोंगी नाटकां हे लोकांक कळपाक जाय.